SIT आमी वन मॅन कमिशन जे बसयल्ले तांच्यानी आज आपलो रिपोर्ट जो हा गव्हर्नमेंटाक सबमीट केलो. एक म्हणजे इन अ रिकॉर्ड टायम सगळ्यात पहिल्याच पहिली हो रिपोर्ट आमकां सबमीट केल्या बद्दल हांव SIT कमिशनर तांचे फूल स्टाफ तांचे खूब खूब अभिनंदन करता. निश्चित रित्या तांच्यानी जे एडवायस केला, सजेशन्स केला, आमचे AG आनी इन्चार्ज CS आज आशिल्ले, हांवें घेवन म्हणजे तांच्या कडेन हँड ओवर केला. सो इन फ्युचर आमकां सरकार गोंयची गोंयच्या लोकांची जमीन लाखांनी स्क्वेअर मिटर भायल्या भायर जे तिसरेच मनीस विकताले, इवन दो नो मॅन लँड गव्हर्मेंट लँड रिकॉर्ड रेडी करून हे स्कॅम तशें पळोवंक वचत जाल्यार गेली 15-20 वर्सां चालू आसले, ते खंय तरी ब्रेक केलें. त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता. निदान म्हज्या लक्षांत हाडून जेका सामान्य मनशान दिलें, हांवें SIT फॉर्म केली आनी हें सगळें स्टॉप जालें. नो डाउट आतां हेजेर केसीस चार्जशीट जावप आनी हेचे सगळे प्रोसेस जो आसा पळय सुरू जातलो. इन फ्युचर हांवें AG कडेन आतां डिस्कस केला की कशा पद्दतीन ह्यो ज्यो नो मॅन लँड आसा त्यो सरकारा कडेन परत येतल्यो. आमी म्हणटा की कितलेशेच लोक जे शिफ्ट जाले तेन्ना तांच्यो हांगासर आसलेल्यो लँड जी प्रॉपर्टी आसा ती सरकारा कडेन येवपाक जाय, ती कोणाकूय विकपाक मेळची ना. ताच्या खातीर सरकार फुडल्यो स्टेप्स जे आसा ते घेतले. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांव पळयतालो की रिसेंटली अजून एक हांवें म्हणजे आमच्या SIT क्रायम SP नितीन वर्सली आशिल्लो, ताच्यानी पळयत जाल्यार म्हणजे आनीकूय खूब लँड जर हें करिना जाल्यार विकली वयतली आसली, खूब मोठ्या प्रमाणांत विकतले आसले. जे स्कॅम मास्टर्स आसात 7 जाण, म्हाका तेजी नांवां घेवपाची ना, म्हणजे तांकां खुबशे फावटी अरेस्ट केले, भितर उडयले, थोडेशे आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंटल. आतां तेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक सुरवात जातली इन डिटेलान. म्हणजे ही हॅड गिवन अ सजेशन्स कोण कोण हितूर आसा, कितें आसा, त्या ती हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना. म्हणल्यार एक बरी गजाल, गोंयकारांची लँड जो भायल्या कोणाक उरतले ती सरकाराची लँड सरकाराक उरतली, आनी कोण तरी बाबडो भायर खंय आसा ताका टायम पिरियड दिलो वयतलो, ताजी लँड आसा जाल्यार तेणी क्लेम करून तेजी लँड ताका मेळटली. दीस इज अ ग्रेट अचिव्हमेंट इन माय टेन्युअर ऑफ एज अ चीफ मिनिस्टर. इट्स आय फील प्राउड बींग, म्हणजे हांवें लँडच्या बाबतींत वेगवेगळे सातत्यात रिफॉर्म केल्या, एग्रिकल्चर लँडाच्या बाबतींत रिफॉर्म केला. हांव सातत्यात गोंयची लँड जमीन हांव मुख्यमंत्री आसतना तरी अशा पद्दतीन ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो पांया वचपाक दिवचो ना, हो म्हजो मेन. पूण आनीक तेंकाय बी आतां पर्यंत थोडे सस्पेंड जाल्या, उरलेले बी सस्पेंड जातले. म्हाका तेजे समथींग मामलेदार मूळ मुणकार केसीच्या संदर्भात हांवें सांगला की हांव लक्ष घालता. ताणें पळयलां की जाता तितके बेगीन कूळ आनी मुणकार हांकां अधिकार मेळपाक जाय, हें म्हाजें ओन मत आसा. हांवें फ्लोर ऑफ द हावस सांगलां ज्यांच्या ज्यांच्यांनी केसीस घातलेल्यो आसा. आरे गोंयकार एखादो जर घरांत रावता आसत कितीशीच वर्सां जाल्यार त्या घराची जमीन ताच्या नांवार जावपाक जाय, म्हाजें मत आसा. जो कितकी वर्सां शेत लायता त्यो जमनी तांकां मेळपाक जाय. Thank you.